तुम्ही उसारची उत्तरा अर्थपूर्ण असोंदी 27 ऑगस्ट 2022 भावार्थची उसारणी हांव देवाच्या हरेक कामाक सुसज्जीत जावन आसा म्हूण घोशण करता. ह्या संवसाराच्या रचनारान म्हाका पदवेन भरला आनी अभिशेक केला. हर एक बंदड हर एक नियंत्रण म्हजे खातीर मोडून गेला. हो म्हजो परजळचो वेळ जावन आसा. हांव भायर वेता आनी हर एक बंदड येतावन भायर वेता आनी जीक आपणायता हे म्हजे घोशण जावन आसा. थैवीक भलायकेची घोशणा. हांव देवाची उत्तम रचना जावन आसा. ताच्या सत्ताच्या उतरान म्हाका जल्म दिला आनी हे सत म्हजे थंय नितीबंदपण महिमा अभिवृद्धी आनी बरी भलायकी उत्पादन करन आसा. पिडयेक म्हजे थंय जागोना कित्याक हांव दैवीक जिवितान भरला. आमेन. हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा. हांव घटायेन भरला. हांव भलायकेवंत आसा. हांव आशिर्वादांनी भरला. हांव सत्यवंत. हांव माकलेलो. हांव स्वतंत्र. हांव देवाच्या मोगाचो. हांव देवाच्या आनी मनशाकुळाच्या आदारान आसा. हांव कितें पळयचें तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय. हांव मोलादीक भी जावन आसा. म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला. हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तालट्या माडा बरी अभिवृद्ध जाला. हांव आयन वेळार बरें फळ दिता. हांव देवाते समृद्ध आसा आनी म्हज्या मातारे प्रायेरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो. म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता. जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात. हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडणी घेतल्यात. हांव आत्म जावन आसा. म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा. म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात. म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आसना दिता आनी म्हजें मोन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता. जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां. देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता. म्हज्या कुडीच्या हर एक सदांक हांव जिवीत उलयतां. हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना परी परिपूर्ण जावन देवाच्या उत्तर प्रकार होंदवन वचूंक आज्ञा दिता. हांव म्हज्या संदांक आनी शिरांक जिवीत उलयतां. म्हज्या स्नायूंक आनी गांठीक बोल उलयतां. म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां. हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगोंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां. म्हज्या किडनीक पोपिसाक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां. म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा. म्हजी हाडां संद शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात. म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात. म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात. म्हजी कान बरें आयकतात. म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा. नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी. म्हज्या केसाची ग्रंथी घटमूट आसात. हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गच आसा थंय ग्रंथियांक वाडावळ उलयता. म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा. म्हजे सर्व जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेका उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जगते कार्यरुपाक हाडटात. म्हजे जिरवणाची वेवस्था हांवें सेवलें सगळें कान जिरोवन घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता. हांव सर्व तरांच्यो वायट सवयो सरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्तिकांचे तंत्रज्ञान माध्यम आलसाय खबऱ्यो निधन पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्ताच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां. कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा. देवान रचलेलें हर एक म्हजें जिवीत आनी भलायकी जावन आसा. तशें जाल्ल्यान खाणान धुळीन आनी मनजती निमती सावची खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना. देवान
सगळ्या पृथ्वीचे राजवट चलवूक मका अधिकार दिला. मुझे पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तंतीचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्मा म्हणासर पोषण आणि रक्षण दिता. मुझ्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नावान हांव म्हज्या कुडी कसलेच अव्यवस्था आणि अपंगताय नाकारता. म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सखत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता. म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आणि जैविक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जल्यात. आलेलुया, आमेन. देव बाप मुसो मोग करता म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा. देव पूत मुसो मोग करता म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा. देव स्पिरीत मुसो मोग करता म्हाका कळीत असा, म्हाका कळीत असा. शालोम.